बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमे. सम्या जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब जानेवारीची 11 तारीख. आज जो कोण जन्मदिवस आचरतात तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता. कीथ इवांडर फुटाडो मुल्की, मेल्विन कुटिनो फर्मानोरू, सन्नी नाजरेत ॲग्नेलो जॉर्ज रेबेरो, अविनाश डिसोजा मुदरंगडी, क्रिशेल रोड्रिगस, क्रिस्टिन डिसोजा कुळूर. वेडिंग ॲनिव्हर्सरी, सेकंड वेडिंग ॲनिव्हर्सरी ऑफ रायन प्रिन्सिटा मिनेजस उडुपी, डेन्झिल आणि बेनेडिक्टा मिनेजस. 23rd wedding anniversary of Cyril and Veena Mendonça, birthday of Cyril Mendonça. 25th wedding anniversary of Johnson and Anita Fernandez. तुमकां देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. दैविक लोरित्र मंत्राद्वारे देवान जायत्या गरजांनी तांकां अद्भुतांनी विजमितांनी महत्कार्यांनी देव पावला देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आयवर डिसोजा आनी कुटुंब फॉर द गिफ्ट ऑफ ए चाइल्ड, सेलिन पिंटो मुल्की, हिल्डा डिसोजा कार्नाड मुलगी. पवित्र कुटुंबाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा मुलगी. बरें एक घर कुटुंबाक मेळिल्ल्या पासत सायमन वलेरियन लोबो, जॉयलिन मिनेजेस पांगला, रॉबर्ट आनी फ्रँकी वाज आनी कुटुंब विजयी, रॉस्टन मेंडोन्सा मुकामार, सुजान डिसोजा मूडबेल्डे, ब्रायन डिसोजा मूडबेल्डे, लिली फेर्नांडीस, जेसिका सुवारेस उडपी, लिओनार्ड लाझरस किन्निगोळी, टोनी मत्यास, जेसिका मत्यास उडपी, अनिशा मत्यास उडपी, ज्योती मत्यास उडपी, सुमित्रा हनेहळ्ळी बारपूर, जेसूच्या बोपोयत काळजाच्या मानाक मेरी मिरांडा, इवलिन डिसोजा बाजपे, जुलियाना डिसोजा बळकुंजे, सांत आंतोनीच्या मानाक क्लोरीन पिंटो मँगलोर, वेरोनिका आणि फ्रांसिस मंतेरो, लेविन पिंटो जर्मनी, लॉरेल पिंटो जर्मनी, ग्रेसी मोरास मुंबई, नेल्सन सुवारेस मुल्की, प्रशांत आणि मेलिटा पिंटो पेर्नाल. मरणांत दिग्बिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत एक नवें घर देवान फाव केल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, अपुर्वेची जिविताची सांगातीन देवान दिल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे फाव केल्ल्या पासत, परगांव वचूंक विजा वेळार फाव जाल्ल्या पासत, पासपोर्ट फाव जाल्ल्या पासत, हांगासर मागल्या उपरांत मेळ्ळे जाय आसले पयशे वेळार पाटी मेळिल्ल्या पासत, रीण फारीक करूंक देवान अद्भुतांनी विजमितांनी फाव केल्ल्या पासत, जागो विकून गेल्ल्या पासत, बऱ्या मोलाक तो विकून गेल्ल्या पासत, कुटुंबाचो जागो वांटेकरचो आसलो, कसलेच लपडे नासतना झगडे नासतना माया मोगान भाऊ भयणी मदें जागो वांटे जाल्ल्या पासत, वायट वाटेन गेल्लो पूत पाटी आयिल्ल्या पासत, काजर जावंक आयकनातले दूख काजर जावंक ओपल्ल्या पासत आनी काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सर कार्य अपुर्बेन सुरक्षीत जाल्ल्या पासत, पावसाची अडकळ नासतना कसल्या तराच्या अनवारा नासतना जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तशेंच मरणांतीक पिडेंतले त्या कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू. आतां विविध त्या सांगा खातीर म्हाका उलो दिला आमी मागया. क्रिस्टीन पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर हांच्या विशेश ते सांग पासत. इंटेन्शन्स ऑफ सिक्युअर अ फॅमिली फॉर ऑल प्रिपरेशन फॉर द सॅक्रमेंट ऑफ मॅरेज टू बी रिसिव्ड बाय मनीषा अँड प्रितिका Badiyar, Dubai, for the special intentions of Celestine Jane, gift of a child for Joel and Daisri Pinto, Delhi, Jacinta D'Souza, special intentions of Flanil and Andy D'Souza, Mudbidri, Robert and Frankie Vaz and Kutam Vijay, Janice Suarez Udupi, for the good health of Lily Fernandez Udupi, for the full settlement and to get a good job, Tresilla D'Souza, for the good job of Rila Barbosa, Kinnigoli, for the intentions of Vasant and Marita Fernandez and the family Bangalore. My mother, who has a clot on her right eyeball due to diabetes, occurred long back. Now her diabetes is normal, but doctor has suggested to clear it with eye drops or with the injection. Request to pray for my mother. म्हणता एक व्यक्ती त्याचे नाव डिसोजा म्हणून मात दिला. तशेंच मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारचे पासत, प्रोस्टेट ग्लँडाच्या समस्यांतले देवान निवारचे पासत, युरीन लीक जाता तांतले देवान गुण करचे पासत, रक्तस्रावाच्या समस्यांतले देवान गुण करचे पासत, बरें करचे पासत. आनी तशेंच सर्जरी जावचेर आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत, कामागारांनी तें काम वेळार सोडून दिवचे पासत. आनी रीण
पास जावचे पासत बँकात जावन बायल्या गांव विजा जावचे पासत पासपोर्ट जावचे पासत एजंटा पयशे दिल्यात बायल्या गांवाक कामाक धाडूंक ताणें तें काम वेळार करून दिवचे पासत मानसीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत OCD ऑब्सेसिव्ह कंपल्सिव्ह डिजॉर्डरांतले देवान सुटका दिवचे पासत वायटाच्या कोटेपणाच्या दुश्ट सत्यांतले जाग्या भोंवतणी सरतराची पितीसपणां आदारतात आनी ब्लॅक मॅजीक करतात तांतले देवान निवारचे पासत सैरीक वेळार जावचे पासत काजराचे कार्य बरातार जावचे पासत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत घरांत शांती समाधान लाभचे पासत काजर जावंक आयकनांतल्या पुतान तशें दुयेन काजर जावंक वपोवचे पासत आनी वेळार काजर जावन बरो फुडार आसा करचे पासत वायट सवय कुटुंबांत पुताक तशेंच घोवाक बायलेक आसा ती सर्वांतले देवान तांकां सुटका दिवचे पासत आमी भक्तीपणी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आयक आमची प्रार्थना येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाण्या पासत मागया देवादीन फ्रांसीस आनी मेरी डिसोजा कार्नाड 10th डेथ एनिवर्सरी जॉनस डिसोजा पुलकत्यांतमेसो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर देवादीन हेनरी डिसोजा आनी कुटुंब ताकोडे कुटुंबान मरण पावल्यांचो उडास करता फ्लेनिल आनी अँडी डिसोजा ताकोडे तशें देवादीन चार्ल्स क्वाड्रस आनी कुटुंब देवादीन ग्रिगरी पेरेरा मोगार्नाड कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता रॉस्टन मेंडोन्सा मुकामार देवादीन जेफ्री सिक्वेरा किन्निगोळी एंटनी बर्बोजा किन्निगोळी लिली डिसोजा किन्निगोळी रोनाल्ड आरान्ना 5th डेथ एनिवर्सरी किरान तावन कार्मिन आरान्ना किरण लुसी आनी राफायल डिसोजा कुळूरू फिलिप आनी लिली कास्तेलिनो मूडबेळे पुलकतून आत्म्याचो उडास करता युवलिन डिसोजा बाजपे देवादीन जुडीत मास्करेनात 9th डेथ एनिवर्सरी मल्लिकट्टे मँगलोरू लुईस जान्स 13th डेथ एनिवर्सरी विजयनगरा बेंगलोर शासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधान विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान विशय घेवन दी आमेन. बाप्पा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी मुतार ते आयकोंक आमकां समर्पण पवित्र बलिदाना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कृपा देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मगाळ भावन आणि बहिणीनो आज आमी सोमयाच्या स्नानाची परब आचरण करता. आमच्या जिवितांत आमी हे नियाळ लांगीना हे कळीत ना आमचें नांव पयलें एका याजकान म्हजें नांव आपण म्हळें सिरिल लोबो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तुका हांव स्नान दिता. ताच्या उपरांत सगळ्यांनी म्हाका सिरिल म्हणून आपोवन सुरू केलें. माय नेम इज फर्स्ट कॉल्ड आउट इन द चर्च बाय द चर्च. हांव पवित्र सभेचो आस्त म्हणजे आवय बापायच्या आस्तीच्या पयलें हांव पवित्र सभेचो हांव इगज मातेचो देखून इगज मातेचें मिसांव कितें आसा तें म्हजें मिसांव. तेन्ना आज आमी हें सत्व उडास करया. म्हजें नांव पयलें एका याजकान आनी एका इगर्जेंत म्हजें नांव आपयल्लें म्हाका नांव दिल्लें तांणी म्हज्या माय बाबांनी दिलें जाल्यार म्हाका तें अधिकृत जावन म्हजें नांव आपयलें तांणी. देखून आज आमकांय तो ताळो आयकता ओ म्हजो मोगाचो पूत आनी म्हजी धूव. देखून आज मोगाचें न्हू आज तें सत आमी मतीन धर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमकां एक नांव पवित्र सभे मरिफात आमकां दिलां आनी पवित्र सभेन आमकां एक मिसांव दिलां तें समजून घेवच्याक देवाची कृपा मागया. जायते पोटी आमचें मिसांव आमी करूं पवित्रानंद आमकां दिल्लें तें मिसांव करूं आमी सुकल्या सोम्या लागचें बक्षाने मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उस्सारून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत दान संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
काकुळकर सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर महिमा देवा मुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गी शाराया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका लीन वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास पुता सोमिया देवा देवाचे शेले तू संसाराचे बाप काढताय आमची काकुळकर तू बापाच्या उजव्यात बसताय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सरपदवेदार आणि ससनाच्या देवा जर्दान न्हंयेंत जेजून स्नान घेतलें पवित्रत्मताचेर देवलो आनी तो तुजो अपुर्बाय सोपूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटलें उदकान आनी पवित्रत्म्यान नवोन जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तीर रावोंक कृपा दी ह्या आमी मागता ओमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. पळया हो म्हजो सेवक हांव ताका सांबाळून धरतां हो म्हजो विंचून काडलेलो ताचे थंय म्हजो आत्म संतोषता ताचेर हांवें म्हजो आत्म घाला राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना चेंचलेलो चिवो तो मोडचो ना मिणमिणती वात तो पालवचो ना खरेंच तो नीत हाडटलो पृथ्वीर नीत स्थापीत करीसर तो तोखचो ना वा दमचो ना द्वीप ताचे शिकवणेची वाट पळयत आसात हांवें सर्वेस्परान तुका नीती पसत आपयला हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला कुर्ड्यांचे दोळे उगडूंक कैद्यांक बंदखणींतली सुटका दिवंक अंधकारांत बसलेल्यांक कळके कणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर आपले बचे शांतेचो आशीर्वाद दिता सर्वेस्पर आपले परजे शांतीचो प्रयत्न दिता देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक नावाडा
महिमानी पदवी ताची एकलीच म्हण हसिया ताच्या नावाक पावती महिमा दिया ताचे पोवे सदरे मुखार प्रणिपात करा सर्वेस्वर आपणे परजे शांती सो वादिता सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान घासता उदका राशीचेर सर्वेस्पर उबो जाला सर्वेस्पराचो ताळो निजायकी गणगणी वय गंभीरायन घासता तासो ताळो सर्वेस्पर आपले परजे शांती सो आशीर्वादिता महिमेचो देव गणगणता ताच्या मंदिरात सोगतांचो हो एकच नाच गाजता महिमा सर्वेस्परान दर्या सागरा वयर आपले सिंहासन मांडला सशनाग राजा कसो सर्वेस्पर सिंहासनाचेर बसला सर्वेस्पर आपले परजे शांती सो आशीर्वादिता सर्वेस्पर आपले परजे शांती सो आशीर्वादिता दरनृत्यांच्या कृत्यांतले वाचप तोळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्याय वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवाता सगळ्या मनशाकडे असो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मरिपात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात जुआवन स्नान प्रगटलें आनी उपरांत गलिलियांत सुरू जावन आख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा देवान कशें नाजरेच्या जेजूक पवित्रात्म्यान आनी पदव्यान मागलो ह्या विशयांतय तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराच्या पदव्यो आसलेल्यांक बरी करीत गेलो कित्याक देव ताचे संगत आसलो देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया हालेलु हालेलु हालेलुया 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 हालेलु हालेलु हालेलुया सर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो गाजलो हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका हालेलुया हालेलुया हालेलु हालेलु हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबय आसो सामा देवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया तवळ जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलिया थावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसता तूं म्हजे लागीं आयलाय गी म्हळें ताणें पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक ह्या वरवीं देव खुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो तितल्यार जुवांव कबूल जालो जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो
आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो आनी तेदवा आकाशांत थावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगा आसो, तो म्हाका मानवाला. जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एका मनशाक उदक म्हळ्यार बें. ताणें दर्याच्या पयस बसचें, न्हंयच्या पयस बसचें. उदकांत तो एक पडी बुडोवना, ताका बें. एक पडी दर्या कडेन बसून आशिल्लो. जायतीं धाकटीं धाकटीं भुरगीं दर्याच्या तडीर खेळटात. एकूच पडी व्हडलें एक ल्हार आयलें. त्या भुरग्यांक हांगून उदकाक गेले भुरगीं त्या उदकांत वयर पोंदा जातात, आकलासाक बोबाट घालतात. आका उदकाक देवंक बें, पूण खंयची एक सकत आयली, धांवलो आनी उदकांत हांव तांकां वयर हाडनायलो. हे दोन मसरी उदकांत पांय दवरनातलो मनीस तांकां राखलें पळोवन एकलो विचारता, तुका उदक म्हळ्यार मस्त बेन, तुवें कशें तांकां राखलें? म्हाकाच कळीत ना. त्या भुरग्यांनी हाक बोग मारचें पळयतना म्हजे भितर कितेंय जालें. हांव उदका बुडलो, हांव मेल्यार इवडना, भुरग्यांक राखचें म्हणल्या उद्देशान हांव तांकां राखलें म्हणालो. भावन आनी भयणीनो, आज जेजूचे स्नानाची परब. जेजून त्या उदकाक देवाचें म्हूण नातरलें, गरजत नातरली. जॉर्दान न्हंयत पातकी वचून पाताक धुताले. ते स्नान आसलें केवल पातकां धुवंक. तांणी पातकां धुल्ल्या त्या मेळ्या उदकान जेजू बुडलो. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार आमची सगळीं पातकां ताणें घेतलीं. पर क्रिस्मसा दिसा आमी आयकलें, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दवरी जंय तो मनशा कोणाक ताच्या पातकांतली सोडयतलो. ती सोडोवची कशी म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा इजाया वाक्या अध्याय 43:25. अध्याय 43:25. ಐಸಾಯ 43:25 ಈಗ ಬರೇ ಉತ್ತರ ಸಾ. ಇಗೋ ನಾನಾಗಿ ಅಳಿಸಿಬಿಡುವೆ ನಿನ್ನ ದ್ರೋಹಗಳನ್ನು, ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ತೆಗೆದು ಹಾಕುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾಪಗಳನ್ನು. ಕೊಂಕಣಿ ತೆಗ್ಬಿಡಿ ವಾಶ್ಯ. आमच्या मोबायलांत डिलीट फॉर ऑल म्हणटा आमी. डिलीट फॉर ऑल म्हळ्यार कोणाकी वाचूंक जायना. देवान आमची पदकां डिलीट फॉर ऑल करचे जाल्यार मजेस्तकी सगळे तुजे अपराध पुसून काडचे, तर जेजूक पुसून काडचे. दॅट द ओनली वे टू डिलीट आवर सिन्स इज टू डिलीट जीजस. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो, जेजूक सगळो पदकांचो ओझो ताच्या माथ्यार खंय आयलो म्हळ्यार जॉर्दान न्हंयत. देखून जेजूच्या स्नानाक आनी कुर्साच्या मरणाक लग्गिलो संबंध आसा. जेजूचें स्नान म्हणटात ताचे मिसावाचें आराम. इट नॉट आराम, इट इज द बिगिनींग ऑफ हिज डेथ. इट इज द बिगिनींग ऑफ हिज डेथ. ताच्या मरणाचें आराम मोगाळ भावन. देखून स्नानीक जुवांव अशें पळयता जेजूक आनी म्हणटा, पळया संवसाराचें पाप काडटा ती देवाची. हालेलुया. थंय आसल्या लोकांक स्नानीक जुवान म्हणयत, पळया जेजू, पळय इम्मानुएल, पळया बरो गवळी, पळय आमचो सोडवंदार म्हणयत आसले. तो तशें म्हणना. तो म्हणटा अब्राहमाक कनेक्ट करता. तो अब्राहमाक पुता बदलाक देवान शेळी दिल्ली. आतां देव शेळये बदला पुता दिता. पळया. आनी त्या दीस देवान म्हणलें, अळे शेळी मनशे सगळे पाताक ह्या शेळयेचेर घाल आनी बली अर्पी. अब्राम म्हळें, अब्राम तुज्या पुताक तुवें जिवीशी मारचें ना, म्हज्याच पुताक हांव जिवीशी मारता कुर्सार. आनी आज तो स्नानीक जुवांव ते उडास काडटा आनी म्हणटा, पळया देवान दिल्ली शेळी, शेळये बदला देव आपल्या पुताक दिता. म्हाका भावन आनी भयणीनो, वॉट ए ब्युटिफूल एक्सचेंज. देखून स्नानीक जुवांवन दिल्लें स्नान आनी आमच्या पवित्र स्नानाक कांय व्यत्यास आसा गी? हॅलो, व्यत्यास आसा गी? जेजूचें स्नान गी पवित्र स्नान? सर कितें म्हणटात? जेजूचें काल स्नान, जेजूचें पवित्र स्नान न्हय. जेजूचें स्नान
आमचें पवित्र स्नान. जेजूच्या उदकांत स्नान तो नालो. जेजू उपरांत मात्र कोण जेजूच्या नांवान स्नान घेता ताका पवित्र आत्मा मेळ्ळो. फर्स्ट. सेकंड, तो पवित्र सभेचो आनी सर्गाचो सांदो जालो. थर्ड, जेजूच्या मरणांत आनी जिवंतपणांत वांटेली जालो. प्रेज द लॉर्ड. ताच्या पयलें ते केवळ स्नान, ते स्नान घेवंक येताले. ते पवित्र स्नान न्ही, जेजूचें पवित्र स्नान न्ही. इज ओन्ली द, पूण इंग्लिशान इट इज बॅप्टिजम. इज अ बॅप्टिजम म्हणटात. देखून स्नानीक जुवांव कडेन जेजून स्नान घेतलें. जेजूच्या नांवान जेन्ना आमी सगळ्यांनी पवित्र स्नान घेतलां, हांव तुका बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हूण स्नान दिलां. इट बिकम होली बिकॉज जेजूच्या जिवंतपणांत आनी मरणांत हांव भागीदार जालां. कित्याक म्हळ्यार जेजू उदकांत बुडचें, मरण, उदकांतल्यान वयर येवचें, पुनर्जिवंतपण. पवित्र पुस्तकांत असले 2-3 घडीत हांव तुमकां सांगता. लोक उदकांत बुडले, थोड्यांक जिवन जालें, थोड्यांक मरण मेळ्ळें. उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 6. नोयेच्या काळार नोयेचें कुटुंब उदकांतल्यान बचाव जालें. इट इज अ सिंबॉलिझम ऑफ आवर बॅप्टिझम. ती तारू आसा पवित्र सभा. जेन्ना तूं स्नान घेताय उदकांत, त्या तारवा भितर येताय, त्या तारू इगजमता म्हळ्यार तारवा भितर तूं सुरक्षीत आसाय. हालेलुया, हालेलुया. देव तुका तुज्या पंथाक पावयता. दुसरें, तांबडो दर्यो उतरले इस्रायल पर्जा. तांबडो दर्यो म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमी उतरचे म्हळ्यार जेन्ना एका भुरग्याक उदकांत वयर काडटात. आमच्या कातोलीक पवित्र सभेंत उदक माथ्याक वतात, पूण दुसऱ्या सगळ्या सभेनी तांकां बॅप्टिजमल पॉंड म्हणचें आसा आनी तांकां बुडोवन 3 फावटी बुडोवन काडटात. दॅट इज तो तांबड्या दर्यांतल्यान मरणांतान उतरलो आनी परवाचें सैन सगळें मरणांत नाश जालें. आमी जिवंतपणाक उतरल्या. हालेलुया, हालेलुया. पळया, तो जोना प्रवादी उदका भितर आसलो, उदकांतल्यान वयर आयिल्ल्या उपरांत निनिवेचो सगळो लोक बचाव जालो. नाटल्यार अदरवायज दे वूड हॅव डायड. दॅट इज अ सिंबॉलिझम ऑफ बॅप्टिझम. देखून म्हाका चनो जेजूचें स्नान जेजूच्या कुर्सा मरणाक तयार आहे आनी ती आरंभ. देखून जेजू पातकी मनशां सांगता स्नान घेता टू शो सॉलिडॅरिटी. हांव तुमचे सांगता एक जाला म्हूण दाखोवच्याक. कित्याक म्हळ्यार जेजूक हें स्नान व्हडलें इम्पॉर्टंट न्हय जाल्यार तो लूक चॅप्टर 12 वर्स 15 एक उतर म्हणटा. आमी कोंकणीन वाचया. ಕನ್ನಡದ ಮುಂಟ ನಾನು ಪಡೆಯಲೇಬೇಕಾದ ಒಂದು ಶ್ರಮ ಸ್ನಾನ ಹೊಂದಿದೆ, ದೀಕ್ಷಾ ಸ್ನಾನ ಹೊಂದಿದೆ. ಕೊಂಗನೇನ್ ಕಿತೆ ಮುಂಟ ಪಳ್ಯ ಲುಕ್ हा हे स्नान घेतले उपरांत इज नॉट सॅटिस्फाईड विथ दिस बॅप्टिझम. ताका ह्या स्नानांत समाधान ना. तो म्हणटा हांवें एक स्नान घेवचें आसा, तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जिवना. देखून जेजू हें स्नान घेताना ताका गोत्त आसा कुर्साचें मरण म्हाका लागीं आसा. देखून म्हाका तें घेता पर्यंत जिवान जिवना. सो बोथ आर कॉल्ड बॅप्टिझम. बोथ आर कॉल्ड बॅप्टिझम. जेजूचे स्नान घेता आसतना स्नानीक जुवान प्रतिभटन करता. तुका ही गरज ना, तूं म्हजे कडेन कित्याक आयलोय? त्यो गरज नाय, तुका तें आसा, तें स्नान आसा. स्नानीक जुवान जेजूक पळोवना. तुमी चिंतात सिमियावन ल्हान बाळका जेजूक हातान धरतना ताणें बाळका जेजूक पळोवना, ताणें कुर्सार उमकोळच्या जेजूक पळयलें. ताका कुरीस दोळ्या मुखार आयलो आनी म्हणालो, कितें म्हणालो? मरयेक म्हणालो, हें बाळ तुजें काळीज पापसूंच एक तालवार जातलें. He did not see a little baby. He saw the passion, death and resurrection of Jesus. आता स्नानीक जो हें पळयता न्हय, जेजूक हे तरणाट्या जेजूक पळयना, कुर्सार उमकळच्या जेजूक तो पळयता. देखून तो म्हणटा तुका हें स्नान नाका, तुका आनी एक आसा. देखून जेजू म्हणटा म्हाका म्हजें हांवें एक स्नान घेवचें आसा, तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जिवना. म्हाका चनो हे स्नान घेवन तो वयर येता आसतना पवित्र आत्मो देवलो, देवाचो ताळो आयकलो. जेजू कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जाताना सर्ग उक्तो जालो, देवाळाचो पर्दो 2 वांटे जालो आनी पवित्र आत्मा आमकां देवलो.
What a similarity you see. जेजू उदकांत स्नान घेवन वयर येतना सर्ग उक्तो जालो, पवित्रत्म देवलो, देवाचो तोळो आयकलो. कित्याक? देवळाचो पर्दो कित्याक 2 वांटे जालो? कित्याक म्हळ्यार स्नानीक जुवांव खंय आसचे? देवळांत आसचे ताणें. तो कितें मारिभुमींत कितें आसा? कित्याक म्हळ्यार स्नानीक जुवांवचो बापूय जकराया. वैगी मातेवाच्या वांजेलांत जकारियाचें म्हणटा तो याजकी वंशज असो, चॅप्टर 1, मॅथ्यू चॅप्टर 1, लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 1 तांतू जकारी याजकी वंशचो, ताची बायल एलिझाबेथी याजकी वंशाची वासागी. हां याजक ती दोगांय याजकाच्या कुटुंबांनी तांचो पूत याजक जायचे आसलो. ताणें जेरुजलेम देवळांत ताणें सेवा करीची आसली. ताणें जेरुजलेम देवळांत असो जाल्लें. तो कित्याक मरुभुमींत आसा? कित्याक म्हळ्यार हेरोद राय मोडलेलें देवळ बांदतालो. क्रिस्त पूर्व 18 ताणें बांदून सुरू केलां. तें आखेर जाल्लें क्रिस्त शका 60 ह्या इस्वेंत. तेदोळ पर्यंत हांव तो मेस्सिया म्हणटालो, हांव तो मेस्सिया. आनी कोणी मेस्सिया ना. लोकांक ताणें बेश्टायिल्लें. लोकांनी देवळाक बली भेटोवंक वचोंक बेन दिसतालें. पथकाचे बली भेटोवंक वचोंक तांकां बेन दिसतालें. देखून लोक हेरोदीन कित्याक भियेतलो म्हळ्यार ताच्या बाबांक ताणें जिवेशी मारले. ताच्या काशा बायलेक, सासूमांयक, तेगा भुरग्यांक जिवेशी मारले. तितलो कठोर मनीस. देखून स्नानीक जुवांव एक नवेंच योजन, देवाचें योजन आरंभ करता. लोकांनी देवळां वचून तांचे पथकां परिहार जायनात. देखून एक पथकां परिहार करचो एक सोडवंतर आमचे मदें आसा. देखून त्या सकट लोकांक पवित्रान दिवन त्या क्रुसाच्या मरणाक त्या पथकाच्या परिहारा खातीर तो लोकांक तयार करता. देखून जेजू देवळाक वचना स्नान घेवंक, तो थंय न्हंय कडेन येता. देखून येदोळ पर्यंत खंयच्या देवळांत लोकांक बली भेटोवंक, पथकाचें प्राजीत करूंक तांकां अवकाश नाटलो की जेजू मरतना त्या देवळाचो पर्दो 2 वांटे जालो आनी सर्ग उक्ते जालो आनी पवित्रत्म आमकां देवलो. हालेलुया, हालेलुया. देखून मग अशें न्हू आज दुसरें जेन्ना आमी स्नान घेतलां, पवित्र स्नान घेतलां, जेजूच्या मरणांत आमी भागीदार जाल्या आनी जिवानपणाक उठल्या. हें सांत पावल रोमाकारांक बरयल्ल्या चॅप्टर 6 वर्स 3 to 6 रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां क्लियरली सांगता पवित्र स्नान म्हळ्यार क्रिस्ताच्या मरणांत आनी जिवानपणांत आमी वांटेले जावचे. फस्ट मरण. क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें. ताच्या मरणांतय एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी जाणात की पळया. देखून आमी ताच्या मरणांत भागीदार जाल्या मगचे न्हू. आतां आमकां 2 स्वभाव आसात, 2 नेचर म्हणटात. एक मायच्या गर्भांतावन म्हाका आयिल्लें आदांवचें न्ही, मनशा सैम न्ही, आदांवचें सैम. 40 दिसांनी आमकां जेजूचें सैम दिलें. आमकां इगर्जी काडलें आनी जेजूचें सैम आमकां जेजूच्या मरणांत आनी जिवानपणांत आमी त्या आदल्या सैमाक मेल्या म्हणून सांगलें. पूण वाडटा वाडटा म्हाका म्हजे थंय खंयचे सैम डॉमिनेट करता? जेजूचें सैम खंय गेलें? म्हाका पवित्र स्थानांत मेळ्ळें जेजूचें सैम खंय गेलें? भावान आनी भयणीनो, रेबेकाच्या गर्भांत 2 भुरगीं आसलीं. कोण पुरा? एसाव आनी जाकोब. देवाचें उतर म्हणलो धाकटो मालगड्याचेर अधिकार चलयतलो. हाचो अर्थ इतल्यांत मागीर आयिल्लो पयल्या आयल्याचेर अधिकार चलयतलो. मागीर आयिल्लें म्हाका, मागीर आयिल्लें जेजूचें स्वभाव, पयलें आयिल्लें आदांवचें स्वभाव. जेजूच्या स्वभावान आदांवच्या स्वभावाचेर डॉमिनेट करी जेवन पोरण्या सोल्यांत प्रवाद केला. प्रेज द लॉर्ड.
पूण कितें जाता म्हळ्यार म्हाका पयले आयिल्ले मनशाचे स्वभाव आसा पळय आदामाचे स्वभाव म्हज्या पवित्र स्थानाच्या स्वभावाचेर हर एक पडी अधिकार चलयता. देखून आज हे समजत जाय आय शूड नेवर अलाव द नेचर ऑफ Adam dominate over the nature of Jesus in me. दुसरें आमकां कितलीं स्नानां आसात, आमकां कितले पवित्र स्थान आसात? एकच आमकां 3 आसात. सोंप्यान सांगता, उदकान, आत्म्यान, रक्तान. सिस्टर राणी मारिया रक्तान, मारिया गोरेट्टी रक्तान, ऑस्कर रोमेरो रक्तान. जॉन पॉल II ऑल्सो ही हॅज रिसीव्ड आय थिंक, इजंट इट फादर? ताका गुळो घालो, सगळी कूड रक्तान बुडली. आमकां तें नाका. एनीबडी वॉन्ट्स बॅप्टिझम ऑफ द ब्लड? बट बॅप्टिझमल सर्टिफिकेटींत तुजें नांव आसा म्हणल्या खातीर तुका सर्ग मेळटा गी. इगर्जेच्या बाप्तिजमल सर्टिफिकेटींत तुजें नांव आसा म्हणल्या कारणा खातीर तुका सर्ग मेळटा गी. बाबा आनी भयणी ना. देवाचें उतर क्लियरली म्हणटा, एफेजियन चॅप्टर 4 वर्स 30 or 31. एफेजकारांक बरयलें पत्र चॅप्टर 4 वर्स 30 or 31. देवाच्या पवित्रत्म्याचें मोन तुमी दुखयनाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची मन कळी जमचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. हालेलुया. आमकां कोणे मोर मारल्या? पवित्रत्म्यान. देखून जर तर तूं इफ यू आर सॅटिस्फायड, सेटल्ड विथ द बॅप्टिझम ऑफ द वॉटर, कम ऑन. हेवन इज नॉट गॅरंटीड. हेवन इज गॅरंटीड टू द बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट. तुका बिस्पान पोर तुज्या माथ्यार कपलार कितें म्हळें? घे मोर पवित्र आत्म्याची म्हळें की ना? ती मोर आसा? उडास गेला? ती मोर कनगून तूं सर्गाच्या बगलाक येताय आनी म्हणटाय पवित्र म्हणटा, बापा हाड्या ताका तुवें मोर घाल्याय कानगे सर्गा भितर. ते आमच्या मालगड्यांनी सांगता पेद्रूची 6वी पुरो आसा म्हणून. पेद्रू थंय गेटी कडेन आसा, तो उक्ते करता म्हणून. म्हाका क्लियरली सांग पावल म्हणटा, आमकां सुडका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळी जावच्याक त्याच पवित्रत्म्यावरी तुमचेर मोर घाल्या, मोर घाल्या. कम ऑन. इफ यू आर हॅपी, सॅटिस्फायड विथ द बॅप्टिझम ऑफ द वॉटर, टू रिमाइंड युअर सेल्फ देर इज अ बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट. देखून पवित्र आत्म्याचे बॅप्टिझम म्हाका हर एक तें आमी 50-60 वर्सां जाल्यार आमकां मेळना की ना म्हणून कोणाक म्हाका कुठल्या जाणां मेळना. बिस्पान मोर घाल्या, पवित्र दिला, पूण हांवें जागोवन हांवें मोरूंक सोडला. आज देवाच्या उतरा विशीं आमी नियाळ केलो. तुमकां एक गजाल सांगता. नेकेत्रान त्या गारायांक डायरेक्ट जेजू बाळका कडेन कित्याक व्हरूंक ना? कित्याक ताणें हेरोदेच्या आस्थानाक व्हेलें. नेकेत्र वाट गोत्तू ना? हेरोदीन कितें सांगलें म्हळ्यार सक्कड याजकांक, सक्कड पंडितांक, सक्कड बुदवंत मनशांक जुदेवांचे आपयलें, तुमच्या पवित्र पुस्तकांत ताची जल्मा विशीं खंय बरयलां सोदना करा म्हणालो. नेकेत्र डिसपियर जालें. तांणी म्हळें तो बेतलेहमांत तो जल्मता, थंय जल्मता म्हूण तांणी खंय नेकेत्रान सांगूं ना. खंय सांगलें? पवित्र पुस्तक वाचून तांणी समजून घेतलें आनी पवित्र पुस्तक आसले बरी उपरांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान ते जेजू कडेन गेले. नेकेत्रा गोत्ता म्हाका उजवाड दिल्लो कोणे? त्या देवान म्हाका उजवाड मेळ्ळो देवाच्या पवित्र पुस्तकांत, देवाच्या उतरांत हांव मेळ्ळो. देखून देवाचें उतर नासतना जेजू कडेन वचोंक जायना. तुका आनी म्हाका देवाचें उतर नासतना कोणाकी जर तर फस्ट ते एक बुदवंत मनीस ज्योतिशी देवाचें उतर वाचून जाल्ल्या मागीर जेजू कडेन गेले तर म्हाका आनी तुका देवाचें उतर नासतना बिलकुल देवा कडेन वचोंक जायना. देखून आज पवित्रस्थानाची कृपा म्हळ्यार ती डिझायर द वर्ड ऑफ गॉड. ते खरें उतर मात्र तुका जेजू कडेन व्हरता.
तूं चिंतूंक पुरो तो ब्रदर म्हाका जेजू कडेन व्हरता, तो पाद्र्या म्हाका जेजू कडेन व्हरता, तो ब्रदर आजा पाकर म्हाका जेजू कडेन व्हरता. नो, यू कॅनॉट गो टू जीसस विथ द फेथ ऑफ ओके दे मे लीड यू, but your personal experience with the word of God will take you to Jesus. Believe it, my friends. तुझे पर्सनल एक्सपिरियन्स विथ द वर्ड ऑफ गॉड ओनली विल टेक यू टू जीसस. अदरवाइज द रेव्हलेशन विल बी पार्शियल, अर्धे कुरें आरशान पळयले बरी. देखून आज पवित्र स्नानाची परब आमी आचार करतना दोन संगती उडास दवरा. एक, पवित्रत्म जागेया, desire the baptism of the Holy Spirit. Second, desire the power of the word of God in you. विसर नका. देखून ह्या दोन संगती खातीर कृपा मागून हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. सगळीं आमी उबे रावया म्हज्या भावान आनी भयणीनो. एकाच देवाक सत मानता, सर्वपदर बाप सरकाने वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सत मानता. देवाचो एकलोच पुतो सर्व काळा आदी बापा तावन जल्मला, देवा तावन देव, उजवाडा तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपजल्लो खरो देव. तो देवा तावन जल्मला, ताका रोसूंक ना, बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पसत आनी आमचे सडवणे पसत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं अंकारमरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसत पोंच पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जिवान जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक तो वैभवान परतून येतलो आनी ताच्या रजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्रत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीव दतारतो, बापा आनी पुता तावन निप जाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदतावरी स्थापलेले सभेक सत मानता. पातकांच्या बक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा खातीर आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आमची मागणी, आमची तेसमा ह्या पुंतळाक आमी आयल्या देवा मुखार आतां आमी कलतेपणी समर्पण करया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पाप साहेब सर गवळी बापांक, याजकांक, धर्मिकांक येवकरिस्तांतल्या जेजूचो लागशिल्ल्यान सांगात बगूंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्या भावार्थांचो पोस करूंक आत्मीक गटाय लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी प्रामाणीकपणान करूंक तांकां उमेदीन बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांक देवबिरांतीन वाडय आनी तांकां बरो फुडार लाभय. तांणी कुटुंबान तशें समाजेन उपकाराक पडचें बरें देखी बरीत जिवीत जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवन कुटुंबांतल्या सांद्यांची मोगान जतन करूंक आनी माया मोगाचें कुटाम बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक हजर आशिल्ल्या समेस्तांनी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन पवित्र स्नानान आमकां दिल्लें मिसांव भक्तीन पाळूंक आनी त्या प्रकार जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, ह्या जेजूच्या स्नाना वेळी तुवें म्हणलें आसा, हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका चड मानवला, ताचें तुमी आयका. पवित्र स्थान घेतलेले आमी सगळ्यांनी जेजूची उतरां आयकूंक, जेजूची उतरां नियाळूंक, जेजूची उतरां वाचूंक जाय जाली कृपा आमकां दराळ मापान फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
संतोष भरितायच्या ओर त्या दिसा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपन दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तू करी बापा स्वीकार तू करी बापा. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, तुमी त्याग करणार पिल्या ती मोगाची कानीक आनी आज आमी पेटयता उंड्या वायनाचें अर्पण, हें आमचें बलिदान बापाक मानतसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सरस्पोत मानून घेव. सर्गींच्या कनवाळ्या बापा, तुज्या अपुरबायच्या पुताक परगट केला त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशेची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्चार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती कुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्याची भेटवणी बदलून ताचो कुर्चोचो यज्ञ जावं दी आनी तांतू आमची पातकां धुवन वचून दीत. आमच्या सोडवंदरा जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसो, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेने सर्वतय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जर्दान न्हंयत विचित्र कुनांनी पविस्थानाचे तुजे नवें देणे तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण सत म्हणून सर्गार्थान तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळ्यांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकून ताणें ताका अभिषिक्त केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूताचें गायन संतोषान आमी प्रितुमेर गायता आनी निरंतरी एकाच थळ्यान तुजी स्तुती गायता. Ovi, ovi dalbaranso सर्वेस परतून सरकानी सोमसार बोरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येतात ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तुची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी सोमेस्त मनशा पसत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावाड तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणास्वानी पुनर्जीवन पुनः आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडो आनी सोडवण्याची काळच तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन बडसो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ फळोवंक आमकां फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां आरमोरये देवाचे माये सांगती, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. जेजून आमकां शिकयलां तें मागणें देवाचें उतर सो मोग करूंक, देवाचें उतर नियाळूंक कृपा मागून सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां तूं निवार. दया करून हे जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशनत्रेक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजें धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकपटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्या जी तुजी शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपण लभलेली आज आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे बद्दल म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याच्या जेवणाक आमी मुखार सरया, ताची संगी रावया. सासणीक जिणेचे आमी खाण सेवया, नवेची बीत जोडया. सोम्याच्या जेवणाक आमी मुखार सरया, ताचे संगी एक जावया. सासणीक जिणेचे आमी खाण सेवया,
नवे जिवीत जोडया ये सोमिया तू ये दुर्बळ्या बिडारांती काथाळो आमचो धांवडाय सत्ता वाटेन आमकां सनय ये सोमिया तू ये दैवी जीवदातार ये तुझ्या गोपान म्हाका लिपय सर्गीच्या सुखाक पावय नाखवाली संगी आम्ही एक जाऊन राहूया यथेश पोळ आम्ही सोडिया सोमियाच्या मोगान आम्ही तीर जाऊन राहूया जिनी सुजान जै जोडिया ये सोमिया तू ये दुर्बळ्या बिडारांती आक्का काळो मोजो धांवडाय सता वाटेन म्हाका सनय ये सोमिया तू ये दैवीक जीवदातार ये तुझ्या गोपान म्हाका लिपय सर्गीच्या सुखाक पावय ये सोमिया तू ये दैवीक जीवदातार ये तुझ्या गोपान म्हाका लिपय सर्गीच्या सुखाक पावय प्रार्थुया कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत कलतेपणी तुजे लागीं आमी मागता आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमेन. ओसनेया पवित्र स्थानाची मिसांव जिवंक हांव तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार दैविक शब्दाच्या समान सर्वांनी मोगान एकवटल्या कृपेन भरून देण्यानी नेटोन नावताचे गगनांनी गाजयता वेळा काळ सो सो देवा ते असलो सोपतो सरस उजवाड जावं पावलो हरे कृष्णे सोतो जिसावं पावलो तो समसो उजवाड तो उजवाड आमी धैर्यान परगडटा काळो कांत असल्या ताचे देवे म्हणटा कृपेन भरून देण्या
आनी नेटो नांव ताचे धन्यानी गाजयता